कॅनलांत सोदूंक वचोंक तार आयले सांतांतोनीचेर पावाट दवरून दोन ल्हान भुरगे देडी सांगातात केवताले उदकान देंवून कितें सोदतात काय म्हूण विचार केलो सगलें तांकां दिलें सांगून इश्टाचो फोन गोरकाराक आयलो इश्टूय सोर आयले मुदी सोदून मुदी दिसोंक ना उदकान आसावना तोरूय पावाट गोट आसलो तांचो सांतांतोनीताय मागोत रावलीं दोगांय रस्तो दाखोय म्हूण उसवाडाचो आपल्या इश्टाक सांगले निमाणी फावटी पायपान हात घाल म्हणून ताचो तोकली घालून उदकान पायपान पयले इश्टान लोट व्हांवतालो थंयसर उदकाचो भुरग्याचेर व्हंकल लावून परत उदकान पळोवन गोडीस ग्रेट आवाज आयलो उतराचो त्याच लोटाच्या उदकान